भाव भयणानो, आयचो सेवा धर्म देवाची खुशी करून प्रामाणीकपणान आनी विस्वाशीपणान जिवंक आमकां उलो करता. आनी अशें आसतना आयची दोनूय वाचपां आमकां उगडास करतात. देव वो ताचें उतर जावन आसा एक खडप कशें, जाचेर आमी आमचें घर बांदून हाडलें जाल्यार आमचें आत्मीक जिवीत सुफळ जातलें. आमी सगळीं घरांत रावता आनी आमी जाणाव आमच्या घराची बुन्याद जितली बरी तितलें आमचें घर घट उरता. जाय तो खर्च बुन्याद बांदूंकूच वो बुन्याद मारूंकूच वेता. जितली बुन्याद बरी तितलें घर घट उरतलें हाचें आस्वासन आमकां जण एकल्याक आसता. आनी देखून जेजू हेंच उदाहरण दिवन म्हणटा, आमी जण एकल्यान हे बुन्यादीचेर असलेच बुन्यादीचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जाय. आनी कसली बुन्याद ती? ही बुन्याद म्हणल्यार जेजू म्हणटा बापाची खुशी करप वो देवाचें उतर पाळप. देखून तो म्हणटा आपणाक सोम्या सोम्या म्हणूनच स्वर्गार वेतोली म्हणना, पूण जी कोण आपल्या बापाची खुशी करतात तीच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतली. पयल्या वाचपांत इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां आनी थंयसर निर्वाशीपण भोगतले पोरजेक देव इजायास प्रवाद्या उदेशी खुशालकायेची आस्वासनाची खबर सांगलेली आमकां मेळटा. थंयसर देव म्हणटा आपूण तुमचें कोट्ट जातलो. एक किल्लो कसो, किल्ल्यान जी आसतात ती सुरक्षीत आसतात, तांकां भायली कित्याचीच भिरांत आसना. अशे तरेन जी कोण आपणाचेर विस्वास दवरतात ताचेर थीर आपणाचें मन लावन आसात तांकां सर्वेस्पर सदांच तोखता तसलें खडप म्हूण इजायास प्रवादी आमकां सांगता. आनी सगळ्या वायटांतली सर्वेस्पर तांकां निवारतलो आनी जी कोण गोरवान भरलेली आसात तांचो सत्यानाश जातलो म्हूण इजायास प्रवाद्या उदेशी देव आमकां सांगता. देखून भावा भयणानो, आयचो सेवा धर्म आमकां जण एकल्याक देवाची खुशी करूंक उलो करता. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकान 29व्या आवेस्वरान 11वे वळींत आमकां अशें मेळटा, तुजे विशीं म्हज्या मनांत आसा ती येवजण हांवूच जाणा. आनी मागीर फुडें म्हणटा, ही जी आपणाची येवजण आसा ती तुका बरेपण मेळपाची वा तूं सुकेस जावपाची येवजण म्हज्या मनांत आसा. देवाच्या मनांत आमचे विशीं येवजण आसताच, ती कितें ती सोदून काडूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. आनी अशें करूंक आमी सोदता जाल्यार आमी आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडूंक जाय. इजायास प्रवाद्याच्याच पुस्तकांत देव म्हणटा, जशें बरी पावस आनी बरो मळबार थावन सकयल पडटा आनी बेश्टेंच निरफळ जावन म्हजे सरशी परतोन येना पूण फळां उत्पन्न करता, ते भाशेन म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निरफळ जावन केन्नाच म्हजे सरशी परतून येना. पूण जें कितें आपणें येवजिलां तें थंयसर उत्पन्न करून वो सुफळ करून आपणाचें उतर आपणा सरशी परतून पावता. देखून आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान ह्या देवाच्या उतरांत रिगून रावून आमचें जिवीत सुफळ करूंक आमकां आपोवणें आसा. तिसरे सुवातेर स्तोत्राच्या पुस्तकान 119व्या स्तोत्रान 105वे वळींत आमकां अशें मेळटा. स्तोत्रकार म्हणटा, तुजें उतर सोम्या म्हज्या पावलांक उजवाड, म्हजे वाटेक उबारलेलो दिवो. प्रामाणीकपणान चलूंक सोदताय, विस्वाशीपणान चलूंक सोदताय वा जिवंक सोदताय जाल्यार देवाच्या उतराचो उजवाड आमच्या जिवितान आपणावन जिवंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचतल्या नियाळटल्या तेन्ना हे थीर बुन्यादीर आमी आमचें जिवीत बांदतल्या आनी एक फोलेर कसो देवाचें उतर आमच्या जिविताक उजवाड फावो करतलें. हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन 4व्या आवेस्वरान 12वे वळींत आमकां अशें मेळटा, देवाचें उतर जिवे आनी सुडसुडीत ते दोनूय वाटेन पाजलोले तोरसादी परस आसपास रमता. जंयसर आमची चिंतना लेगून पावूंक शकना थंय पासून देवाच्या उतराक पावूंक तांक आसा. देखून आमच्या जिवितान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी ताचे बुन्यादीर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी अशें देवाची खुशी म्हज्या जिवितान कितें ती सोदून काडूंक देव आमकां आयज जण एकल्याक उलो करता. तर आमी सांत वांटो घेता आसतना आमच्या जिविताक आमी कितें घेवया, देवाची खुशी कितें ती सोदून काडूंक प्रयत्न करुया. देवाची खुशी म्हजे विशीं आसा म्हूण जेरमियास प्रवाद्या उदेशी देव आमकां सांगता, पूण ती सोदून काडूंक जाय. देव आपणाची खुशी आमचेर बळान घालिना.
ताची खोशी आसा, पूण ती पाळपाची घडोवन येवपाची वो ना ती आमचेर दल्लेली आसा. देव आमकां सत्या फावो करता, देखून ताची खोशी सोदून काडुया. आनी ताची खोशी सोदून काडल्या उपरांत ताच्या उतरा प्रमाणे आमचे जिवीत बांदून हाडूंक प्रयत्न करुया, कित्याक ताचें उतर आमचे जिवीत सुफळ करता. आनी निमाणे सुवातेर ह्या मिसाची मांडावळ डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी करता म्हणटकूच ह्या कमिशनाचो, ह्या समितीचो वावर म्हणल्यार पर्यावरणाची राखण करूं. अदीक करून आमच्या गोंयांत आमी जाणा, आमच्या गोंयांत जायते आमच्या पर्यावरणाचेर अत्याचार जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. जाता तेन्ना आमी निशेध मारूंक जाय. जंयसर गरज ना थंयसर जर विकास करपाची प्रयत्न करतात, ओ गरज न्हय तितल्या प्रमाणाचो जर विकास करूंक प्रयत्न करतात जाल्यार आमी ताचेर निशेध मारूंक जाय. केन्ना केन्नाय घडये ते आडावंकूय जाय. देखून आमकां जण एकल्याक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. अदीक आनी अदीक सगळ्यांची आमची काळजां मनां आमच्या सैंबाच्या मोगान लासूंक आनी आमी आमच्या सैंबाची राखण करूंक.